तेंची आरत दाखोवन सकाळी फुडें तांकां सुप्रभात म्हणटा. आवाज येता तेन्ना तेंच्यांनी आपल्या नेतृत्वा खाली कुमारी समीक्षा वामन नायक हेंकां भरघोस मतांनी निवडून हाडपाक जाय ह्या खातीर तेंचो प्रयत्न चालू आसा. तेंची एक अशी इच्छा आसता की आपल्या मतदारसंघान कोणीच कसल्याच गोष्टीक फाटी रावचें न्हू म्हणून. आनी हे फावटर युवा आमचे युवा उमेदवार समीक्षा वामन नायक हेका दिलेली आसा. तर हांव चड टायम घेनासतना एकदां आमच्या 7 नंबरच्या वार्डा वतीन बाबाचें स्वागत करता. कसले प्रोग्रामाची सुरवात जातली जाल्यार फुलांनी जाता. तर पयले सुवातेर हांव मागता उगम पासेकरा लागीं आमचे लाडके आमदार आमचो बाबा तेजे फुलांनी स्वागत करपाक. विशांत थिंवे बैठक आसा ती म्हळ्यार आतां जे 20 तारखेक इलेक्शन आसा ते इलेक्शनाक कमळाक चिन्ह दिवन म्हणजे हे जे मत वतले ते हांव सदांच म्हणटा की आमच्या बाबाक वतले. कित्याक जर विकास करपाक जाय जाल्यार कितें तरी खंयचो तरी मनीस आमकां जाय आसता, खंयचें माध्यम जाय आसता आनी तें आमकां करून दितले जाल्यार आमचे आमदार हे विश्वजीत राणे सर आसा. तेंच्या पार्टीच्या सहकार्यान आमकां ही टिकेट मेळ्ळ्याच, पूण जे आमकां कामां करून घेवपाक जाय ती आमकां सगळ्यांक बाबा कडल्यान कामां करून घेवपाक जाय. आनी हांव चड वेळार उलोवचें ना कित्याक आमी जे आयकपाक येता जर उतरां जर आमकां ती म्हत्वाची आसता ती बाबाची चड आसता. तेंच्या माध्यमांसून आमी ही कामां करून घेताच. म्हणून सगळ्यां कडेन हांव कॅन्डिडेट म्हणून विनंती करता जे BJP पार्टीचे कॅन्डिडेट आनी मेन म्हळ्यार आमचे जे विश्वजीत राणे बाबा तांकां आमी म्हणटा तेजो कॅन्डिडेट आनी येता त्या 20 तारखेक सगळीं जाणां एकठांय येवन जशें हांव सदांच म्हणटा की 18 वर्स पर्यंत ते जर कोण जाणटे मनीस आसता तेंच्या परस सगळ्यान भायर येवपाची गरज आसता. कित्याक आतां जर आमी आमचे हात बळकट केले, आतां जर आमी बाबाचेर विश्वास दाखयलो जाल्यार फुडें तांकां जी आमची कामां करपाक आसा तांकां आनी उमेद येतली आनी आमच्या लोकां खातीर खंय ना खंय कितें तरी बरें करपाक आपल्याक तांकां आनी चड तेंचो विश्वास वाडटलो आनी तेंची उमेद वाडटली. मागता सगळ्या लागीं की येता त्या 20 तारखेक कमळ हे चिन्नार आमी मतदान करुया आनी जो बाबाचो विश्वास आसा तो वाडोवया. देव बरें करूं. सगळे पंच सदस्य सगळ्यांची नांवां घेवन आमचे कॅन्डिडेट समीक्षा नायक, विलियम, गोविंद फातर्कर, विनोद शिंदे, डांगी हांगा सगळे प्रतिश्ठीत नागरीक, तुमचे महिला पावलिना आनी तुमी सगळे तुमचे सगळ्यांचे वेगळे तरेनी विचार करपाचो आमी हातीन घेतल्या. लोकांक केन्ना केन्ना दिसता की आमदार येता, इलेक्शन येता आनी आमी भाशण दिवन आमी फुडें सरता. तशें नासता तें. म्हाजो मतदारसंघ काल बी भाशणान हांवें केलें की उजगांव आनी उजगांवच्या प्रत्येकाच्या हृदयान वचपाचो म्हाजो प्रयत्न आनी त्याच उद्देशान काम करता. कोण म्हणटा व्हिडिओ काडटा की रस्ते बिस्ते सगळे चिंता करूं नाका. हे म्हाजें इलेक्शन येवपाचे पयलीं कांय कारण आसता 30 कोटी 35 कोटी 40 कोटी उजगांवचे इंटरनल रोडा खातीरूच एस्टिमेट लागता आनी आमी केले आमचे कडल्यान आनी पूर्णपणे चकाचक करून आमी उजगांव ह्या तरेचो कॉम्प्लेक्स वयर काडटले खंय तुमच्या लोकांक फोंड्या बी वचपाची गरज पडची ना. आयज समीक्षा नायक तिका कॅन्डिडेट आमी केले इतलेच खातीर की एक यंग कॅन्डिडेट जे लोकांचे विचार समजू शकता. एक शिकलेली कॅन्डिडेट, एक टिचर. लोकांक पयलीं दिसलें की कोण कॅन्डिडेट जातलो उजगांव. आमी लोकांक विचारून आमी लोकांचे कडेन चर्चा करून आनी एक नियम आमी दवरला की कोणाचें वायट न उलयता आमी कितें बरें करतले आमी तें घेवन फुडें वचपाक जाय. तुमी एक उदाहरण घ्या भारतीय जनता पक्षाचें. आतांच हांव वाचतालो म्हाज्या फोनार की म्हाका वयल्यान कोणाचो फोन आयल्लो वयल्या मिडियाचो दिल्लींतलो की देशान आयज भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष नितीन नवीन म्हाजो बरो वळखीचो आनी आयज कोणाकूच विचार येवना, चर्चेकूच नाशिल्लें नांव. तो आयज यंग एक 45 इयर्साचो आयज देशाचो अध्यक्ष जाता भारतीय जनता पक्षाचो. म्हणजे देशाच्या प्रधानमंत्रीचे विचारा पळयात की एक तरुण पिढीक नेतृत्व दिवप, तरुण पिढीचे जे कितें इच्छा, तरुण पिढीचे विचार कितें आहा हें समजून घेवन भारतीय जनता पार्टी पावलां फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता. आयज आमी सगळे कडेन चर्चा करता. तेंचो विशय बी जाल्लो. आमी नवरात्री तेंचे कडेन आयिल्ले, चोरी जाल्ली, हे सगळे गोश्टी घडल्या आनी हांवें आमच्या मनशाक सांगलां की तेच न्हू आमच्या खर्चाक सगळे ऑनलायन हे करून घेवपाक म्हणजे पुलिसाक आमी कनेक्शन दितले. आयज तेज्या फुडें प्रत्येक वाड्यार एंट्री एक्झीट पॉयंट्स उजगांव आमी स्ट्रिक्ट रावपाचे आहा.
आमदार बी रातचो गेलो 12 आमदाराची गाडी बी चॅक करतलो. पुलिसान आपलें काम करपाक जाय. आमकां वेगळे तरेन लोकांची सुरक्षा हे आमी लक्षांत दिवन आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. कंप्लेनी दिवप सोंपें आसता, तेंचो विशय खरें आशिल्लो. तेंच्या विशय नंतर हांवें ठरयलें की हे सगळे कडेन आमी आयज पळोवंक जाय की आमी कितें करूं शकता लोकांची सुरक्षा योग्य तरेन फुडें व्हरपाक. कंप्लेन जाय ते लोक व्हिडिओ करता आनी करता करूं. 2 दीस उरल्यात, तेजे नंतर कोण करचो ना व्हिडिओ. तेजे नंतर आमचें काम कितें आहा की लोकां मदीं वचून आयज आमकां जे आमी आश्वासनां दिल्लें 2 देवळां घेवपाक केल्लें आनी हांवें बजेट प्रोविजन केल्लें आसा. एक आदिनाथाचें देवूळ जेन्ना कमिटी सांगतली, कमिटीच्या लोकांक म्हाका परवानगी दितली, मागीर पयशे तेंचे ताब्यात दितलो. आमी थंय बजेट 3 कोटी दवरलें आनी भुमिकेचें देवूळ आमी आयज 2 कोटीचे एस्टिमेट केल्या, चड जाल्यार ते बी आमी दितले. पूण एक लक्षात घ्या, सगळ्या समाजाक काल बी म्हाज्या भाशणां म्हाजो वॉट्सॅप स्टेटस मेळ्ळ्यात की सगळ्या समाजाक घेवन फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करतले. हिंदू असो, मुसलमान असो, क्रिश्चन असो, केन्नाच मतभेद न करता सगळ्या लोकांक त्याच तरेन आमी व्हरपाचो आनी विकासाच्या दृश्टिकोनान फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूया. तुमचे विकासाचे तुमी चिंता करूं नाका. भुरग्यांचो रोजगाराचो विशय म्हाजेर सोडा. हांव मनीस तसो आहा की हांव खंयच्या खंय कितें करून आमच्या लोकांक योग्य तरेची संदी तयार करून दिवपाचो आमी प्रयत्न करतले. महिला तुमच्या खातीर नवे स्कीम्स येतली आनी हे इम्प्लिमेंट जातले. प्रत्येक महिला संस्था, प्रत्येक ऑर्गनायझेशन, प्रत्येक आमचे घरान लोकांक जे चिंता त्रास जाता ते मॅपींग करपाचें म्हाजें चिंतन. तुमचे कडेन येतले लोक प्रश्न विचारपाक, म्हणजे आमकां कळपाक जाय की घरान जॉब गावला काय ना, गरीब कोण, तेजो स्टेटस कितें. हे फक्त म्हाजे कार्यकर्ते म्हाका सांगता म्हणून न्हू, ते म्हाका कळपाक जाय म्हाज्या माध्यमांतल्यान की बाबा हांवें कितें केलें, आमदार म्हणून म्हाका कळपाक जाय. मागीर हांव म्हाज्या पंचायत मेंबर कडेन हांव डिस्कस, कारण तेंचे कडेन ते मेकॅनिझम ना, तांकां ते मेकॅनिझम करून दिवपाक जाय. आयज कोशंट जो आसता, सॅटिस्फॅक्शन कोशंट जो आसता, तेजे खातीर एजन्सीज आसता. ते सॅटिस्फॅक्शन कोशंट लोकांच्या मनान कितें विचारा, लोक कितें विचार करता, लोक कितें उलयता, लोकां बद्दल आमदारा बद्दल कितें म्हणटा, आयज गोंयान जें चल्लां तेजे बद्दल लोकांचें मत कितें आहा हें समजून घेवन ते करेक्शन कोर्स हाडपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. आयज कॅन्सील भोंवता सगळे कडेन गोंयाभर, तो तुमकां सांगतलो की सॅटिस्फॅक्शन कोशंट म्हणटा तें कितें आनी वेगळ्या तरेन आमकां लोकांक सांबाळपाक जाय. तो पत्रकार आहा, तेणी क्रिटिकल इवॅल्युएशन करपाची गरज आहा. जे कितें लोक म्हणटा ते क्रिटिकली तेणी इवॅल्युएट करून तेजे मिडियमांतल्यान तेणी दिवपाची गरज आहा. ते क्रिटिकली जेन्ना क्रिटिसायज करता ते समजून घेवन आमी आमचें करेक्शन करपाची गरज आहा. उसगांवान रस्ते बिस्ते कांय उरचे ना, चिंता करूं नाका. आमी ऑलरेडी गांजेचे 3 MLDचो प्लांट हे बी 2027 पर्यंत रॉ वॉटर ट्रिटमेंट करून तेन्ना फावंडेशन घातलें. आमी सांगलें आमी परमिशन दितले, पूण उसगांवान पाण्याचो प्रश्न जावं नको म्हणून. एक लक्षात तुमी केन्ना घेतल्या, फर्स्ट टायम 100 वयर कोटी आमी वाळपय हाडले अर्बन डेव्हलपमेंटच्या माध्यमांतल्यान आनी वॉटर ऑगमेंटेशनाचें काम आमी चालू केलें. म्हणजे लोकांक योग्य तरेचे पाण्याची सोय. आयज तुमी विचार केन्ना करता 2025 आयज बी आमी पाण्याचो चर्चा करता की लोकांक योग्य तरेचें पाणी पावंक जाय. हे कित्याक केन्ना विचार केला तुमी? आयज आमी फुडें वचून विचार करपाक जाय, बाकीच्या गोश्टीचेर चर्चा करपाक जाय. आनी म्हणूनच तुमकां सांगपाक आयज सकाळचीच मिटींग आमी दवरल्या, कित्याक 2 दीस आहा. उसगांव व्हडली सभा आमी दवरल्या. ते सभेन मागीर लोकां कडेन चर्चा केल्या, प्रत्येकाचो चेहरो दिसता, ल्हान ल्हान सभा घेतल्या. आनी म्हणून म्हाज्या लक्षान मागीर उरता, प्रत्येक मनशाक हांवें एकदां पळयल्या तितकेंच पुरो. मागीर म्हाज्या लक्षान उरता की बाबा हांवें कितें सांगला तिका, हांवें कितें करपाक जाय. आनी म्हणूनच आमकां वेगळ्या तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय. आयज दिक्षा, काल हांवें सांगलें कोणाक, दिक्षा दुकानार आशिल्ली, आमचे मिटिंगेक पावना म्हणून. हांवें मागीर कोणाक मॅसेज धाडली, तिका मॅसेज दी म्हणून. ती कित्याक येवना मिटिंगेक. तुमकां जर दिसता की हांव लक्ष मारीत वचना म्हणून, हांव लक्ष मारीत वयता उसगांव कितें कितें चल्लां, म्हाजे मिटिंगेक कोण येता कोण येना. म्हणजे म्हाका वेगळ्या तरेन काम करपाची पद्दत आसता. आनी तिच्या बद्दल हांव कित्याक सांगता, जेन्ना कोवीड आशिल्लें, कितें तरी इलेक्शन आशिल्लें, आयज तिची परिस्थिती सारकी नाशिल्ली. तिचे घरा बी हांव पावला, 10 वर्सां पयलीं तिच्या घरा पावला, 10 काय 8 वर्सां काय 9 वर्सां पयलीं. हांव केन्ना विसरना कोणाच्या घरान, खंयच्या बिल्डिंगेन, खंयच्या घरान, खंयच्या वाड्यान खंय गेल्यार म्हाका प्रत्येक गोश्ट आयज पर्यंत लक्षान. खंय आमी मिटींग घेतली, कितें जालें. आयज आमचे 4 मेस्त बी आसता हांगा, खंय रे ते हांगा तेजे गराज बिराज आसता ते हांगा ते गराजा कडेन गांवशेरे न्हू, हांगाच खंय तरी आमी तेन्ना मिटींग घेतली. त्या लोकांनी म्हाका सांगलें 4 समाजाचे तुवें जॉबूच दिवंक ना म्हणून. मागीर आमी दिलें. आयज हे लक्षात घ्या की पॉझिटिव्हली आमी घेवपाक जाय प्रत्येक गोश्ट. आमदार मंत्री म्हणजे व्हडले न्हू,
आयज गोंयांत नीती बदलपाची गरज आहे. आमदार मंत्री माझे धोरण आसूंक जाय. आमी स्वताच्या पयशांनी आमची गाडयो बिड्यो यूज करपाचे जाय, ते फक्त ऑफिसरांक गाडयो दिवपाच्यो. हांव आतां 1 रुपया गेल्या 10 वर्सां सरकार कडल्यान दिवना म्हाज्या खातीर. सरकारान आमकां जावय करून दवरपाची गरज ना. सरकारान लोकांक सांबाळपाची गरज आहे. सरकारान लोकांचो प्रश्न कितें ते सोडोवपाची गरज आहे आनी लोकां खातीर पयशे मोडपाची गरज आहे. आमदार मंत्री हांकां गाडी गरज ना. श्रीमंत सगळे प्रत्येकाने आपली. हांव म्हाजीच गाडी वापरता. हांव म्हाज्या सरकारा कडल्यान 1 रुपया घेवंक ना. एका काळी एका कोणी तरी विरोधी पक्षान विचारलें विश्वजीत विमानाची तिकीट सरकाराचें. हांवें विमान सोडून दी बसीचें तिकीट बी घेवंक ना सरकार कडल्यान. आमचे गरीब जनतेचें जीवन हे वेगळे तरेचे वयर काडपाक म्हणून आमी फुडें सरले. तुमी सगळे म्हाज्या भाशेंत जाले. हे आतां आमी प्रत्येक वाड्यान आमी वचून उलयतात. रोजगाराचो विशय सोडयतलेच. आयज आमचे दुसरे डॉन आयला ते फाटल्यान सुमन. तुम्ही तिचे व्हिडिओ व्हायरल बी पळयले आसतले तिचे डांगीचे. अरे मी दोन एक म्हाज्या फाटल्यान धांवतलो इलेक्शनाक. मेन म्हणजे कितें आहा की कार्य कोण करता कितें आसो लागूंक ना. आनी ते मुक्ता म्हणून चलया आनी ते भुरगे ते आशिल्ले तेणी म्हाका सांगलेलें की आमकां तुवें त्या ते न्याय दिवंक ना. आमी न्याय दितले. आयज खंय खंय आमचे कडल्यान चुकल्या ह्यो गोश्टी सुदारपाक म्हणून आमी पब्लिकली सांगपाची गरज आहे. एक सांगता तुमकां उसगांवची प्रगती. आनी काल बी हांवें सांगलें. काल काय पयलीं उसगांवान मिटींग आशिल्ली की पयल्या फावट जेन्ना उसगांव रावलो हांव 2000 मायनसान फुडें सरलो. हांव 70 वचून मतदान घेतलें आनी 80% मतदान घेवन हांव व्हडल्या मतान निवडून आयलो. पूण हांवें सोडलें ना. जिद्द म्हाजी आशिल्ली की उसगांवचे जनतेचें प्रेम हांव जिखोनूच रावतलो. आयज आमी 2000+ घेवन आमी फुडें वयता. आमकां वेगळे तरेन आयज ही दिपिका प्रभूक बी आमी निवडून हाडले तेन्ना. आयज प्रत्येक मनशांनी आपल्या जिवनान कोण फाटीं रावला, कोण कितें केलां, आपल्या खातीर कोण कितें वावुरता हें केन्ना विसरून जावन उपयोग ना. लास्टाक देव प्रश्न विचारता. आमदार विचारूंक शकना. उत्तर दिवप तरी. हांवें म्हाजें काम हांवें जर लोकांक फटयलें योग्य ते म्हाका दिशा देव दाखयतलो. आयज म्हज्या आवय ICUन आसतना बी हांव प्रचार करता इतल्याच खातीर की लोकां पर्यंत पावूंक जाय, की लोकांक दिशा सारकी दाखोवपाक जाय. आयज म्हाज्या जिवनान त्रास जाले पूण हांव सांबाळूंक शकता. म्हाका देवान सगळें दिल्लें आसा. पूण गरीब मनशाच्या जिवनान त्रास जावं नये म्हणून आमी सगळी सोय 1-2 स्पेशालिटी आमी ID हॉस्पिटलान चालू करतले. म्हाजें लक्षान ऑलरेडी आहा. आनी ह्या तरेची सेवा, ह्या तरेची गोश्ट म्हणजे आपलो सामान्य मनशाचें जीवन खंय त्रासदायक जावं नये म्हणून तें काम हांव करता. आयज हॉस्पिटला पासून इन्शुलिन पासून सगळे गोश्टी IVF पासून केन्ना केन्ना लोकांक दिसता की आपल्याक भुरगो जावंक जाय पूण ह्या तरी टोपी मास्टर बी डॉक्टर आहा. ते टोपी मास्टर मागीर 7 लाख 8 लाख त्या लोकां कडल्यान घेवन अक्षरशः रिजल्ट फेल जाता. म्हणून आमी IVF केदार फडते डॉक्टर आनी आमचे डॉक्टर म्युरियल यांच्या कडेन घेवन आमी गायनेक डिपार्टमेंट बऱ्यापैकी करपाचो आमी प्रयत्न केले. आयज आनी एक डॉक्टर येता अमित मायदेव म्हणून. तो सेंटर ऑफ एक्सलन्स चालू म्हणजे पोटांतले कॅन्सर वाडपाक लागला गोंयांत. आमचो मनोहर पर्रीकर बी आमच्या मदीं नांव जालें. ताका पॅनक्रेटीक कॅन्सर जालें. आयज आनी कोण जालें हे चॅकींग पासून सगळे गोश्टीचेर लोकांच्या जिवनात एक्झिक्युटीव चॅकअप फ्री ऑफ चार्ज हे करपाचे नीती चल्ल्या. हे इन्शुरन्सच्या फुडें वचून आमी करतले 2027 पर्यंत. तुम्ही हॉस्पिटलांत गेले तेन्ना तुम्ही तुमचें नांव दिलें ते पूर्णपणे चॅकअप करून सगळे रक्त तपासपाचें. कित्याक फुडें वचून त्रास जावं नये. आयज गरीब मनीस जो आसता तो गरीब मनीस तेजे कडेन पासियेंस ना. ते गरीब मनीस आपल्या दिवसाळेचें कितें आहा तेजेर पळयता. आपूण आज खंय वयतलो काम करतलो आपूण जोडटलो तेजेर काम करता. आपले घराची चुली कशी चलयतले तेजेर तो लक्ष दिता. आनी म्हणून आमकां वेगळ्या तरेची नीती घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय. ह्या लोकांक आदार दिवपाचो आमी प्रयत्न करता. केन्ना केन्ना म्हाजे कार्यकर्ते सांगता अरे तो विरोधकांक तुजे उलयता ताका बरोबर घेवया. हांवें सांगलें बरोबर घेवपाचो म्हाका बी स्वाभिमान आहा. म्हाका बी सेल्फ रिस्पेक्ट आहा. जो म्हाज्या बरोबर लोक रावल्या ह्या लोकांक घेवन हांव फुडें वयतलो. म्हाका लिडराची गरज ना. हे लिडर आहा ते बरो. तुम्ही प्रत्येक जण लिडर आहा. आनी एक लक्षात घेवंक जाय की कोणी एकदां दगो दिल्यार ताका आनी परत कसो घेवपाचें. तुमच्या घरान तुमी सांगा न्हू तुमचे भावा भावांनी झगडी जाता, भाव भयणांनी झगडी जाता. आनी एक लक्षात घ्या जर थोडे पयशे जर दिसले ते बी झगडी करता भाव भयण. तेन्ना दिसता हांव हसता म्हणून दिसतो नाका. फाटल्यान तोपून वयतले ते. मागीर आमी कितें करतले मागीर हांव तरी बी हसून हसून दीस काडटा. आनी म्हणून चिंदे पळय सिरियस जालो बर्थडे सेलिब्रेट करून जाम जाला का हा तो भुरगोच दिसता पळय. मेन म्हणजे कितें आहा
आनी आमी भुरगो दिसपाक आमी प्रयत्न करता. आयज म्हाका कोण विचारतलो, म्हाका हांव दिल्ली गेल्लो आनी आमी केंद्र मंत्री म्हाजो लिडराक हांव मेळ्ळो. लोकांक दिसलें आमी हसून हसून उलयता. अरे हसून हसून उलोवंक ना. हांव वजन देंवयला कशें तेजेर चर्चा जाल्ली. 10 मिनटां तेजेर चर्चा जाल्ली, 5 मिनटां गोंयच्या राजकारणार चर्चा जाली. परत परत हांव वयता तेन्ना परत आनीक तूं बारीक जाला म्हणून. हांवें सांगलें तें सुई तोपचें पडटा म्हणून. कसलें सुई तें तुका सांगूं शकना म्हणून सांगलें. बाकीचे गोश्टी व्हरून मेकळे करपाचें. पूण आयज एक बऱ्या रितीन राजकारणाचो वातावरण प्रत्येकाक स्थान गावतलो. महिलांक आनी फुडें व्हरपाक जाय. देशाचे प्रधानमंत्री कडेन हांव जेन्ना बसला 1 to 1 तेणी म्हाका इतलेंच सांगलें, महिला शक्ती हेंच्या खातीर प्रोजेक्ट कितें तरी तुवें वेगळे तरेन करपाची गरज आनी विचार कर. आनी हांव एक सांगता तुमकां, हांव जेन्ना मुंबय इलेक्शनाक आशिल्लो तेन्ना हांवें कांय सजेशन्स दिल्ले. ते बी मॅनिफेस्टोन देवेंद्र फडणवीसान घातले. म्हणजे तुमी विचार करा की आमचे बी विचार प्रधानमंत्री आयकून ते खंय तरी घालतात. म्हणून एक सादारणसो कार्यकर्तो तो बी म्हत्वाचो, मंत्री बी म्हत्वाचो. पूण आमी हांगा मंत्री म्हणून येवंक ना. आमी लोकप्रतिनिधी आनी लोकांचो सेवक म्हणून आमी काम करपाक आमी फुडें सरल्या. तुमचें जें कितें मनान तें 2027 पयलीं पूर्ण जातलें. तुमच्या भुरग्यांचो विशय, तुमच्या गांवाचो विशय आनी तुमचें एक लायफस्टायल चेंज करपाक हांव सदां निवडून येयला हेजेरूच की लायफस्टायल चेंज करपाची गरज आहा उसगांव. आनी फोंड्या वचपाची गरज पडची ना. हे 2027 पयलीं आमी तें पूर्ण करून आमी तुमचे कडेन येतले तुमच्या दारार की बाबा हांवें ही आश्वासनां दिल्लीं, ह्या आश्वासनां ह्या पर्यंत पावल्ले आसा. आनी नवे निती, नवे स्किम्स ज्या माध्यमांतल्यान चुलीच्या फुडें वचून, चूल सगळ्यांक लागता, म्हाका बी लागता. काळ्यान उदाहरण दिलें, हांव 70 उदाहरण कितें दिता, गरीबांतले गरीब घरान हांव पावला. तुमच्या गांवांत बी ह्या उसगांव क्षेत्रांत बी आयज 2-3 इलेक्शन आमी घरोघरी पावल्या. प्रचार करचो आसलो पयलीं घरोघरी वचप. हेज्या घरा बी आमी पावतले कंटिन्यूस भायर सरताना. हो आमचो हिरो तुज्या घरा. मेन म्हणजे मागीर तेजी आई भायर येतली. कोविडाचो काळ आमी कितें काम केलें, प्रधानमंत्रीन कितें काम केलें, गोंय राज्यान कितें काम केलें तें तुमच्या फुड्यान हांव केन्ना विसरूं नाका. गोंय राज्यान सगळें फ्री, एक राज्य देशान आशिल्लें की सगळें फ्री आमी दिताले लोकांक. तुमी केन्ना कशें विसरूं शकता. लोक येताले, झगडटाले, भायर टिफीन दवरून वयताले. मागीर हांवें तें सिस्टम बदलली आनी आमी सगळें जेवणाची सोय पासून सगळें केलें. आमी केअर टेकर्स दवरले एक पेशंटाक. कितलेय लोक आमचे मदून गेले पूण लोकांचें जिवन तांकां त्रास जावं न्ही म्हणून हांव स्वता. म्हाका लास्ट कोवीड जाला जेन्ना इलेक्शनाक तेंकलो तेन्नाच म्हाका कोवीड जालें. म्हाका खबर ना कशें 10 दीस उरलो कित्याक हांव काय वचून लोकांक इन्फेक्शन दिवं शकना. मागीर हांवें तें कॉकटेल इंजेक्शन घेतलें, तें पाड जालें. आनी तें कॉकटेल आनी घेवपाक गेलो की कोवीड 24 वरां भितर तें नेगेटीव जाता टेस्ट. पूण घेतलें कारण प्रचार आशिल्लो आनी तें इन्फेक्शन मारूंक जाय म्हणून. हांवें विचार करा की देशान कितें प्रगती केली. आनी म्हणून तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की येता त्या 20 तारखेर ही समीक्षा जी आहा, हांव तुजें भाशण आयकत आसता, म्हाका येता सगळे रिल्स. आनी तिणें बरें काम चालू दवरल्या. आनी तरूण पिढी आनी तुमच्या महिलां मदीं रावन, भुरग्यां मदीं रावन ती बरें काम करतली. आनी हांवें सदां प्रत्येक उलो मारला. आयज उलो ह्या तरेचो मारला ते तुमकां त्या दीस कळटलें. परवा समजून घेवपाच्यो गोश्टी त्यो आनी ते समजून घेवपाची प्रत्येकानी गरज आहा. मुद्दम तुमी येवचे. ही आमची लास्ट मिटींग परवा. आनी तुमच्या मनान जें कितें आहा तें पूर्ण आमी करतले. एक लक्षान घ्या, आयज सुमन सांगतली काय काल हांव मोर्ल्या कॉलनीत घेतलो ते शुभदा गांवस म्हणून म्हाजे पंच आशिल्ली, काय रंजना गांवस म्हाजी पंच आशिल्ली ती सिरियस जाल्ली, पडली खंय. पण हांवें म्हाजी आईक बी मणिपाल दवरला. सुमनाची आंटी जी आहा तिका बी मामी काय काकी मावशी तिका बी आमी मणिपालानूच दवरला. म्हणजे सगळ्यात बेस्ट ट्रिटमेंट आमचे कार्यकर्ते जे रिलेटिव्जांक बी गावता, कार्यकर्त्यांक बी गावता आनी तेंचें जीवन वाचोवपाचो आमी प्रयत्न करता. ह्यो गोश्टी हांव तुमच्या फुड्यान हाडपाचो प्रयत्न करता. म्हाज्या खंयच्याय गांवांत जर मेसेज आयली आनी म्हाका दिसलें तें सिरियस आहा, हांव रिस्क घेवपाचो प्रयत्न करिना. आयज एक तुमकां सांगता की आमच्या घरा कडेन बी एक पालखी व्हरपाक गणपतीक आयज चुकोन तेणी म्हाका तेजी बायलेन मेसेज दिली की ती परिस्थिती बिकट आहा. आनी गणपतीक एक प्रथा पयली आशिल्ली ते थोडे बदलले आतां आमी. प्रमाणे मनीस बदलपाक जाय. आयज लोकांक इच्छा आसूंक जाय न्ही तें करपाक. तरूण पिढीचे मनस्थिती प्रमाणे वयता. ताका 7 ब्लॉक्स आशिल्ले. हांवें बँगलोर धाडून डॉक्टर जेवली कडेन ताका 7 ब्लॉक्साची हांवें सर्जरी करून ताका परत हाडली. म्हणून तुमकां एक सांगता की म्हाज्या जिवनांत हांवें लोकांची सेवा केल्ली आसा आनी एक सेवक म्हणून तुमची सेवा करपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो. तुमचे प्रत्येक महिलाचे चेहऱ्याचेर एक वेगळी उर्जा आसतली 2027 पयलीं. हें लक्षांत तुमी घेवंक जाय.
परिवर्तन चालू केल्लें आसा भारतीय जनता पक्षान आनी वेगळ्या तरेन हे परिवर्तन वेगळ्या तरेन वयतलें फुडें आनी ह्या परिवर्तनाचे जो मार्ग चालू केला देशाच्या नेतृत्वान तेजे तुमचें जीवन बी खंय तरी सुदारपाचो प्रयत्न आमी करतले. ह्या सरकाराचेर विश्वास दवरा आनी तुमकां सगळ्यांक सांगता आमचें जर खंय चुकलां तें करेक्शन करपाचो हो वेळ आनी आमी करेक्शन करतले. आमी प्रत्येक क्रिश्चन घराक बी हांवें फादराक बी वचून मेळ्ळो, मस्जिदाक बी हांवें मेसेज दिल्ली आसा, आमच्या हिंदू लोकांक बी हांवें सांगलेलें आसा की आमी सगळ्यांनी एक समिक्षा बरोबर रावपाची गरज आसा. आनी आयज येता त्या 20 तारखेर न चुकता तुम्ही मतदान करचें आनी म्हाज्या कडल्यान जाता तशी सेवा आनी परिवर्तन उसगांव ह्या तरेचें नेतृत्व जाय आशिल्लें. आयज देवाचे कृपेन आमी बी वयर सरले आनी पावर बी जाय. पावर असल्यार खातें असल्यार आमी बऱ्या रितीन आमी काम करूं शकता. फाल्यां हांव जर सादारणसो मंत्री जालो तर कांय उपयोग ना ते गाडी घेवन भोंवप. हांव गाडी व्हरान दी कशी वेगळी, पूण कितें आहा की बऱ्यापैकी खातें दिता कोण म्हाजें नेतृत्व दिता, काम पळोवन ते दिता आनी नेतृत्व दिल्या उपरांत मागीर ते पयशे जर येता ते आमी लोकांच्या जिवनांत परिवर्तन करपाक आमी ते घालता. आयज आमी मुख्यमंत्रीक सांगून प्रमोद सावंताक सांगून आमी आयज सेन्सस टावन म्हणून डिक्लेअर केलो उसगांव, म्हणजे अर्बन डेव्हलपमेंट इन अर्बन. आमचे देशाचे प्रधानमंत्री बी सांगलेले आसा, मोदीजीन सांगला आनी आमचे ML खट्टरजी हे बरे हुशार मुख्यमंत्री आशिल्ले हरियाणाचे, तेणी सांगला कॉन्सन्ट्रेट ऑन डेव्हलपिंग सेन्सस टाउन्स. म्हणजे अर्बनायझेशन जे जाता ते सेन्सस टाउनाचेर बी लक्ष दिया. फक्त म्युनिसिपालिटी एरियान मर्यादीत रावं नाका, सेन्सस टाउनाचेर बी आमी लक्ष दिवन फुडें वचूंक जाय. आयज ते नवरात्री करता ना, फाल्यां नवरात्री करपाक तुमकां आनी हेवटेन तेवटेन पेंडॉल घालपाची गरज पडची ना, कारण तो नवो प्रकल्प जो येता थंय जागो आसतलो. 2-3 असे ओपन स्पेसीस आसतले ते तुमी कार्यक्रम करूं शकता. ऑडिटोरियम आसतले, आयज मल्टीप्लेक्स आसतले, शॉपिंग सेंटर आसतले, प्लस जुने आमचे तिस्कार जे आमचे भाव इतले वर्सां वावुरता तेंचे फ्री ऑफ चार्ज रिफर्बिश करून आमी तांकां दितले. आनी म्हणून एक वेगळे तरेन लग्नाचो हॉल हे सगळे म्हणजे नाटक पासून लायफस्टायल प्रत्येकाक दिसना, तुमकां दिसना काय कार्यक्रम आयल्यार उसगांव आसूंक जाय, तुमकां दिसना नाटक आयल्यार हांगा आसपाक जाय, तुमकां दिसना की पिक्चर नवे आयल्यार आपल्याक उसगांवूच दिसपाक जाय. आयज वेगळे तरेन आनी वेगळे इकॉनॉमीक सस्टेनेबल मॉडेल घेवन आमी फुडें वचपाचो आमी प्रयत्न आमी करतले. हांव चड वेळ न घेता हांव इतलेंच तुमकां सांगूंक सोदता की येता त्या 20 तारखेर न चुकता तुमी मतदान करचें. हो तुमचो अधिकार आहा आनी ते अधिकारच्या माध्यमांतल्यान समिक्षा नायक हांव सदां म्हणटा की समिक्षा एक सामान्य घराण्यांतली एक चली, शिकलेली चली, तिका तुमी संदी दिवची आनी म्हाका म्हाजे जो अजेंडा ऑफ डेव्हलपमेंट आहा ते फुडें व्हरपाक तुमी संदी दिवची. भारतीय जनता पक्ष एकूच पक्ष आहा, परत एकदा तेच सत्तेर येतले. बाकीचे पक्षाचे नेतृत्व कोण करता ते मुद्दम पळयात आनी त्या तरेन तुमी विचार करात की एक सामान्य घरातली टीचर, बरी शिकलेली चली, एक साधारण एक सगळे जीवन वेगळे तरेन पळयल्ली चली, कश्ट करून शिकलेली चली, जे टीचर जावपाक तेणी कश्ट जे केले, आयज तिच्या घराक पयर गेल्लो हांव तिराळी मिटींग जावन, आयज तुमी मुद्दम पळयात की तुमकां कनेक्ट करपी कॅन्डिडेट आमी दिला, तो योग्य तरेन तुमकां कनेक्ट करून तुमची समस्या ती सोडूंक शकतली. ह्याच तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय. चड वेळ न घेता परत एकदा हांव मागता तुमचे कडेन की येता ते 20 तारखेक तुमी तिका निवडून हाडटले. कमळ आमचें चिन्ह आहा आनी हात जोडून तुमकां विनंती करता की तुमी आमच्या वांगडा रावूंक जाय. आनी म्हाजें जें वचन हांवें तुमकां दिलां आनी संकल्पना जे केल्या, म्हाका पंडितान सांगलेलें तांकां सगळ्यांक घेवन बसलो हांवें, देवाचो आशिर्वाद पयलीं घेवया म्हणून मागीर आमी प्रचाराक लागुया. हांव देवा मदीं म्हाजी भक्ती खूब आहा. आईक जेन्ना 2 म्हयने दिल्ले हांवें मागीर लास्टाक कोणी पावरफूल मनीस आसूं लास्टाक तो देवाचे पांयां पडपाक वयता की बाबा वाट दाखय म्हणून. आनी आयज 3 वर्सां जालीं. अचानक योगायोग आपल्या आईक बी, म्हाज्या आईक बी दिसता की म्हाका बांदून दवरतलो काय आपल्याक जीवन जो पर्यंत हांव आपल्याक भोंवूंक जाय, भायर वचूंक जाय, तें जायना. पूण आयज ती बी हॉस्पिटलान आहा. आयज 3 वर्सां जालीं. पूण खंय ना खंय देवाचो आशिर्वाद असल्यार आमी कितें तरी बरें करूं शकता. म्हणून तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की येता ते 20 तारखेक तुमी कमळ आनी भारतीय जनता पार्टीक तुमी मतदान करचें. आनी म्हाजें वचन तुमकां जें दिल्या आनी एक महिला संस्था कार्यकर्ते लोकांक हांव कंटिन्युअसली विकली तुमकां ग्रुपान आमी ॲड करतले. आमी ग्रुपान ॲड करतले कित्याक आमकां लोक जाय, वाड्याच्या लोकांक. म्हणजे तुमी आमी जर वाड्या कोणाक नेमलो एटलिस्ट तुमकां खबर पडटली की आमदार केन्ना येतलो कित्याक, मागीर तुमकां आनी खंय वचपाची गरज पडची ना. ह्या ऑफिसान येवन तुमी जाय तो हांव दिसभर आसतलो थंय.
आनी आमकां वेगळे तरेन लोकां मदीं वचपाक जाय. बूथ कमिटीचे भुरग्यांक बी सांगला आमी कंटिन्युअसली मंथली 15 दिसान एकदां 1 म्हयन्यान एकदां मिटींग जातली. म्हणजे तुमकां बी संदी गावतली उलोवपाक मेळपाक. कोणाक हाडपाची गरज ना, डायरेक्टली मेळात उलयात चर्चा करात. हांव तुमचोच आनी वेगळे तरेन आमी राजकारण उसगांव फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करुया. देव बरें करूं.